नमस्कार, म्हजें नांव जयेश काळे, रावपी श्रीस्थळ काणकोण. आवाज रेडिओ 99.8 FM, Southampton, UK. Konkani उलय लंडन फुलय ह्या कार्यावळीत हांव म्हजी कविता सादर करता. कवितेचें नांव जावन आसा म्हजो गांव. म्हजो गांव. आस बाळगिता तुमकां ही कविता आवडटली. म्हजो गांव. चारी दिकांनी पाचवीचा दोंगराचें मळ, चारी दिकांनी पाचवीचा दोंगराचें मळ, राखण करता देव मल्लिकार्जुनाचें बळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ. सबंद वाठारांत फणस, काजू, आंब्याची झाड, सबंद वाठारांत फणस, काजू, आंब्याची झाड, हिरवीगार भाटांत डोलतात हांगा माडी माड. शेतांत पिकिल्ल्या कणसांनी लकलकता खळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ. येतना लागपी देवती चणू खोशयेन येवकारता, येतना लागपी देवती चणू खोशयेन येवकारता, तर वतनाची चडटी मना काळजा काडयता. सगळ्यांकूच भुलयता जें स्थळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ. फातोड्डेचो सूर्य दोंगरांतल्यान उदेता, फातोड्डेचो सूर्य दोंगरांतल्यान उदेता, मावळटना मात देवळाच्या कुशींत लिपता. उधळटा मळबांत अतरंगी रंगाची वावटळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ. अवतार पुरसाच्या तरंगांनी जात्रा गडगडटा, अवतार पुरसाच्या तरंगांनी जात्रा गडगडटा, धोल ताचे तोणयांनी शिगमो गाजता. शिवरात्रीक स्त्रीचे वेळे न्हाण करता उदक निर्मळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ. दीस उजवाडटा कोंबड्याची साथ, दीस उजवाडटा कोंबड्याची साथ, भजनाच्या गजरांत रंगता रात. खिळखिळून मंद चालीर व्हांवता व्हळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ. दर एक घरांत हांगा सरस्वतीचो सहवास, दर एक घरांत हांगा सरस्वतीचो सहवास, रक्ताकूच व्हांवता झरो कलेचो खास. वाऱ्याच्या सरसर तालार नाचता लेगीत पिंपळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ. चारी दिकांनी पाचवीचा दोंगराचें मळ, राखण करता देव मल्लिकार्जुनाचें बळ, असो म्हजो सुंदर गांव, नांव ताचें श्रीस्थळ, नांव ताचें श्रीस्थळ. देव बरें करूं.